चल्ला त्यो पळयले जाल्यार म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टी आमचे गोंयचे जे कल्चर आसा, आमचो गोंयचो जो भुरगो आसा हांची वाट लावपाक फुडें चल्ला हे म्हणपाक म्हाका दिसता कोण खंयच दुबाव उरपाक जायना. दुसऱ्या गोष्टीन आमकां लक्षांत येतलें की कांय तेंपा पयलीं ड्रग्साचो एक व्हडलो सांठो गोंयांत धरिल्लो. म्हाका सरकाराक आनी एएनसी जेन्ना आमची सुनीता सावंत हाणें हातीन घेतला, एसपी सुनीता सावंत, तेन्नाच्यान कांय केसीस जाल्यो, खुबसो ड्रग्साचो सांठो धरलो. हांवें सरकाराक विचारपाक पळयता हो सांठो जावं जे ड्रग्स केसीस करतात ताची कितें जाता मुखार. कदाचित हे जे ड्रग्स पुलीस डिपार्टमेंट करतात तेच फुडें सर्क्युलेशनाक वता काय कितें, होय दुबाव आज पडपाक लागला. कित्याक ड्रग्स हे कमी जायत ना गोंयांत, ड्रग्स हे दिसान दीस वाडत आसा. एडिशनल जो ड्रग्स येता ताजे बरोबर होय जो गव्हर्मेंटाच्या ताब्यान आशिल्लो ड्रग्स सरकार जावं सरकाराचे मनीस जे आसात जावं पुलीस डिपार्टमेंटांतले मनीस हे ड्रग्स सर्क्युलेट करता काय कितें हो दुबाव आज मारपाक लागला. आमकां एक इनफेमस ड्रग लॉर्ड आसा गोंयांत, अटाला म्हणून. ताजी जर आमी रिसेंट पळयलें जाल्यार आमकां लक्षांत येता ताका जेन्ना अरेस्ट केलें ताजे कडेन ताजे गोंयचे आधार कार्ड सापडले. हाज्या खातीर जेन्ना कोर्टान ताका सांगलें, कोर्टान गव्हर्मेंटाक सांगलें की ताचे ड्रग्सा खातीर कितें डॉक्युमेंटेशन दिलां तें बी सगळें इन्व्हेस्टिगेट करून आनी तुमी कोर्टाक सांगचें, तेन्ना म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाक एक्चुअली खरें तर ह्या सरकाराक लज दिसपाक जाय. एक सील्ड एनवलपान तांच्यांनी तें रिपोर्ट जो आसा तो कोर्टाक दिल्लो. सील्ड एनवलपान कित्याक दिवचो पडलो, जो जे अधिकारी ह्या सगळ्या गोष्टीक जबाबदार आशिल्ले अशा एका इनफेमस कुविख्यात मनशाक आधार कार्ड दिवपा खातीर ताका तांच्या बद्दल हे पब्लीक कित्याक करूना, तांचे इन्फॉर्मेशन कित्याक पब्लीक करूना, म्हाका जाणून घेवपाक जाय सरकारा कडेन की तुमी त्या ऑफिसरांचे नांव जे लोक ह्या अटालाक, ह्या ड्रग डिलराक आधार कार्ड दिवपाक जे रिस्पॉन्सिबल आशिल्ले तांची नांवां तुवें कित्याक पब्लीक करूना. आज आमी जर आमच्या भारत देशांत पळयलें जाल्यार एक स्टेट अशी आसा ज्या जाग्यार जाका पयलीं उठता पंजाब असो नांव दिताले आनी भाजपाचे खुबशे लोक दिताले. गेले एक वर्स जालें थंय आम आदमी पार्टीचें सरकार आसा. आम आदमी पार्टीचो श्री भगवंत मान हांच्या मुख्यमंत्री खाला तें सरकार चलता. आनी आमी रिसेंटली दाखोवन दिला की ड्रग्साचेर खंयच्या प्रमाणान आमी कंट्रोल करपाक शकता. हांव तुमकां एक सादी गजाल गोंयची याद करून दिता. काणकोणा कांय वर्सां आदी माननीय जे तेन्नाचे आमचे सीएम आशिल्ले पर्रीकरजी हे कसल्या तरी कार्यक्रमा खातीर आयिल्ले, जावं एक खून जालो म्हणून तरी आयिल्ले. आनी ताजे नंतर पर्रीकर हांकां अक्षरशः ज्या पद्दतीन ते वागले त्या पद्दती खातीर काणकोणकारांनी उशो घाल्यो. आनी त्यो उशो घालपा खातीर एक मनीस सामको मुखार आशिल्लो आनी ही वॉज अ मटका बुकी. ताच्या नंतर एक म्हयनो ते मडको काणकोणांत बंद आशिल्लो. पुलिसेन जावं खंयच्याच ऑथॉरिटीन हो मडको एक म्हयनो कसोच चलपाक दिवना. एक म्हयन्या नंतर कितें जालें आनी तो चालू जालो तें म्हाका तातूंत वचपाचें ना. इतलेंच म्हणपाक सोदता की एडमिनिस्ट्रेशन पुलीस डिपार्टमेंटाक जर जाय जाल्यार म्हाका दिसता मडक्याचें जावं खंयच्याच इलिगल गोश्टीचें आनी तशेंच ड्रग्साचें एक पानय हांगा हालपाक शकना. पूण आज ते हालता. आज ते खूब प्रमाणान ताजो प्रादुर्भाव संपूर्ण गोंयांत, गोंयच्या गांवांनी जंय आमचे तरणाटे, निष्पाप तरणाटे जे आसा, जे यूथ आसा, जे आतांच आपल्या युथान येवपाक लागला, अशे सगळे यूथ ह्या ड्रग्साच्या मेनेसान सांपडपाक लागला. आनी ताजें कारण म्हणजे आमचे सरकार जे आसा, आमचो जो गव्हर्मेंट आसा, आमचो जो सीएम आसा, जाच्या हाताखाला हे होम मिनिस्ट्री आसा, ताजो इन्वॉल्वमेंट ह्या सगळ्या हातून असल्या शिवाय म्हाका दिसता हो ड्रग मिनेज इतल्या प्रमाणात गोंयांत केन्नाच वाडपाक शकनाशिल्लो. हांव मागता आमच्या सीएमा कडेन, जशें आमच्या प्रेसिडेंटान मागला, की जो स्टेटमेंट ह्या दोन लिडरांनी केल्लो आसा ते दोगांयचें इन्व्हेस्टिगेशन, आनी तशेंच मायकल लोबो हांणी जो स्टेटमेंट केला की गोंयांत ड्रग्साचो प्रादुर्भाव वाडला, हाजो जो स्टेटमेंट आसा तो जो स्टेटमेंट आसा म्हाका दिसता तो इट इज स्ट्रेट अगेन्स्ट द सीएम. सीएमाक जर ती गोष्ट कळटा,
समजता जाल्यार ताणें म्हाका दिसता हाजेर वावरपाक जाय. ह्या तिगांचें इन्व्हेस्टिगेशन आनी तुज्या स्वताच्या डिपार्टमेंटाचो तुजो कंट्रोल जो हारलेलो आसा, तुज्या प्रत्येक डिपार्टमेंटाचो तुजो कंट्रोल हारला, पण कमीच कमी म्हाका दिसता पुलीस डिपार्टमेंट हे डिपार्टमेंट तुवें सांबाळपाक जाय. कित्याक पुलीस डिपार्टमेंट जर सांबाळ्ळें ना जाल्यार गोंयची हालत बिहार आनी बाकीच्या स्टेटींग भशेन जावपाक टायम लागचो ना. म्हणून मागता की तुवें बेगिना बेगीन हातून इन्व्हेस्टिगेशन करचें, ह्या तिगांचें इन्व्हेस्टिगेशन करचें आनी जो ड्रग्स गोंयान वाडपाक लागला ताजेर कंट्रोल हाडपा खातीर जे उपाय येवजूपाक जाय ते तुवें येवजूचे. धन्यवाद. दिसता आनी एकूच ऍड करपाक सोदता. कॅटमायन सापडिल्ले भारतीय जनता पार्टीच्या एका लिडराच्या प्लॉटा भितर आयडीसीन. ताजें कितें जालें तें खबर ना आमकां, पूण खंय ना खंय तरी दिसून येता की भारतीय जनता पार्टीचेच लिडर ह्या ड्रग्स ट्रेडान आसा इन्वॉल्व काय हाचे बद्दल जो डावट क्रिएट जाता तो जर डावट क्लियर करपाक जाय जाल्यार सरकारान दाखोवचें पडटलें की दे आर ऑनेस्ट व्हेन डिलिंग वीथ when it comes to dealing with drugs menace in Goa. It is going to the youth of Goa. पहिली ती लिमिटेड आशिल्ली टुरिस्ट आनी तांच्या पुरती हाजे पुरती, पण आज ती खंय ना खंय तरी शहरान पावल्ल्याचे 100% दिसूंक लागला. पर्टिक्युलरली गांजा आनी हॅश हे आज स्मोक करता आसतना तुमकां यंग भुरगे दिसपाक लागले. आनी हे कित्याक लागून हे गांवांत पावता, हे कित्याक लागून हे स्कुलांनी कॉलेजांनी पावला हाचें उत्तर म्हाका दिसता सरकारा कडेन आसा काय ना खबर ना. पूण एक गोष्ट आमकां 100% दिसता की जोपर्यंत पुलीस जर आपले काम करता आसत, एएनसी जर आपले खरेखुरपणे काम करता आसत जाल्यार तांकां इट इज व्हेरी इझी टू रीच आउट टू दीज ड्रग लॉर्ड्स. पॅडलर्स न्ही, पॅडलर्स आर जस्ट द टीप ऑफ द आयसबर्ग. दे आर ड्रग लॉर्ड्स. आंध्र प्रदेश, तेलंगणा थंयच्यान पुलीस जर येवन हांगा इन्व्हेस्टिगेशन करून धरून व्हरूंक शकता जाल्यार गोवा पुलिसांक येल्ल्याशा गोंयान हे कित्याक दिसना होय मोठो प्रश्न आसा. आनी हाज्या प्रश्नाचें उत्तर म्हाका दिसता एएनसी सिन्सियरली काम करीत जाल्यार तांकां सापडटलें. आज तांचेच मंत्री सांगतात, तांचेच आमदार म्हणटात, तांचेच आमदार एकामेकांचेर आरोप करता की दोगूय जाण ड्रग्सान डील करता म्हणून. Why is Bharatiya Janata Party tolerating something like this when it comes to ethos of Goa, when it comes to youth of Goa, when it is going to affect youth of Goa?